कमिटीच्या सगळ्या म्हणजे मेजॉरिटी ऑफ सदस्यांनी मये ब्लॉक कमिटीच्या सदस्यांचो राजीनामो तसो प्रायमरी लेवलचा राजीनामो दिलो आसा. एक निषेध म्हणून जे आमचे पार्टीन डिसिजन घेतला मयेचो सीट गोवा फॉरवर्डाक दिवन त्याचो निषेध म्हणून आम्ही सगळ्यांनी राजीनामो दिल्लो आसा. आम्ही परत परत पार्टीक सांगतात जेन्ना आमकां कळ्ळें की अलायन्स जालो म्हणून कळ्ळें आणि अलायन्स जातो म्हणून कळ्ळ्या आम्ही पार्टीच्या वरिष्ठ नेत्या कडेन पार्टीचो आमचो चिफीचे अध्यक्ष मागीर आमचो AICC सेक्रेटरी P. चिदंबरम हांकां सातत्यान सांगिल्लें आसलें की मयेचो सीट हो काँग्रेसूच करून जो आनी खंयच्या परिस्थितीक हो कडेन दिवपाचो ना. कित्याक हो सीट खरो तरी ह्या वर्सा आमकां फेवरेबल आशिल्लो आनी अजय साकू कॅन्डिडेट ह्या कॅन्डिडेटाक पार्टीनूच हाडलेलो. ताका रिक्वेस्ट करून अरे तुमी जॉयन जेवण ताका हाडलो ताका तेचें आश्वासनूय दिलें की तिकीट तुका दिली वतली म्हणून. तरी सुद्दां पक्षान आमचे विचार कानूस केली ना आनी हो सीट ताका दिलो. 2002 हो सीट आमी काबीज केल्लो. हरीश झाडके निवडून आयले. 2007 आमी तो पराभव फक्त 480 मतांक जाल्लो. 2012 हो सीट NCPक दिलो आनी त्या खातीर प्रवीण झाडके रिपीट जाता प्रवीण झाडके निवडून येवपाची शक्यता आसतना 2012 असो NCPक सीट दिल्लो. आनी हांव तुमकां सांगूं सोदतां की 2012 जेन्ना NCPक सीट दिल्लो तेन्ना आमचो रुद्रेश चोडणकर हाका 3850 मतां पडलेली आनी तेजे डिपॉझीट जप्त जाल्लें. भंय दिसता तीच परिस्थिती आतां येतली. कित्याक गोवा फॉरवर्ड जी पार्टी आसा हाचो जन्म मया मतान काम जालें ते 2019 आनी तें काम अशा पद्दतीन जालें की संतोष जो आमचो सावंत हो आमचो 2017 कॅन्डिडेट तांणी जवळ जवळ 7500 मतां घेतलेली. पण ताणें कितें जालें पडलें पार्टी उबी करचें सांडून तेणी पार्टीनसून राजिनामो दिलो आनी गोवा फॉरवर्ड गेलो. म्हणून कितें म्हणून की गोवा फॉरवर्डचे 3 आमदार आनी ते मंत्री आसा. ताका दिसलें की आपूण कितें तरी करतलो मंत्री आसून जावं स्वताचो विकास आनी कितें तो गेलो आनी आमची पार्टी त्या टायमार तरी बिखरली. त्यानंतर आमचे कार्य थंय नाशिल्लें. आनंद नानू आपल्या ताब्यान आनंद नायक ताणें आपल्या ताब्यान ब्लॉक दवरलो आनी तो बी कितें कार्य करीत नाशिल्लो. पक्षाचें कामच नासलें. अशें आसा आमचे कडेन अप्रोच जाल्यात थोड्यो पार्टी पण आमी आतां जे जेवना 1-2 दीस पळयता आनी त्या प्रमाणे आमचो उमेदवार आनी आमचे कार्यकर्ते जे ब्लॉकाचे जे आसा सर्कीट आमची छोटा मिटींग जाल्या बाबतींत जवळ जवळ 250 लोक आशिल्ले. ते मिटिंगेंत कितें फुडें करपाची हे जाले आमचे विचार त्या प्रमाणे आमी फुडें वतले. पण तुमकां पार्टीन उतर दिल्लें की तुमकांच मेळटलें. यस प्रत्येक फावटी कितलीशीच पत्रां हांवें रिप्रेझेंटेशन केल्लें. हांवें स्वता P. चिदंबराक आनी राहुल गांधी 4-5 मेली धाडल्या सातत्यान. इवन आतां लेटस्ट निमाणे धाडल्या आनी मेली ना की हो सीट तुमी दिवं नाका कित्याक हो सीट फेवरेबल आसा. तुमी जे वीक समज वीक ना हो बरो आसा आनी आमी जिखले आनी 2002 जिखला. 2000 सांगल्या प्रमाणे 2007 480 वोट्सांक गेल्या. 2012 जिखपाचे पण प्रवीणाक तिकेट काडली आनी एका दिली त्या खातीर हाडले आमी. कालच्या एका सिजेबल वोट दिली 2017. आता जे तिकीट डिक्लेअर तेन्ना तुमकां विश्वासान बी घेतले रे? ना विश्वासान म्हणून आमी रिजायन केले. आमी आमचो काँग्रेस पक्षाचेर प्रेम आसा पण काँग्रेस पार्टीचे जे फंक्शनरी आसात ते गोंयचे लिडर तेंच्यांनी आमकां विश्वासान घेतले ना. विश्वासान सांगिल्लें बाबा हो सीट कित्याक दिवचो पडटा जाल्यार कदाचित आमी विचार करूंक शकताले आनी आमच्या पक्षा कडेनूच जर हें आसलो सीट आनी कोणाक उमेदवार बदललो जाल्यार ह्या डिसिजनाचेर आमी येवचे नासले. आमची भुमिका आसली की हो अलायन्साक दिवचो न्ही आनी मेन रिजन की ज्या अलायन्स पार्टनर जो ज्या खातीर तिकीट मागता तो आमचो डिफॅक्टर आनी डिफॅक्टरान खंयच्याच परिस्थितीन आमी घेवचो ना. आमकां पार्टीच्या टॉप लिडरान सांगलें इवन P. चिदंबरम जेन्ना पयलो गोंयांत इंटरॅक्शन केलें तेन्ना ह्या 10 जाणांक घेवं नाका आनी अशें जोगून फुडोन मागीर दुसऱ्या पक्षान तिकीट पडलें हांकां बी तिकीट दिवं स्पेसिफिकली सांगलेलें P. चिदंबरम. तो रायट डिसिजन ना. आणि प्रत्येक वेळी पार्टीचे जेन्ना मिटींग जाताली काँग्रेस पक्षाच्यो मिटींग जाताल्यो ज्या गोवा प्रदेश काँग्रेसच्या ऑफिसान नॉर्थ डिस्ट्रिक्टच्या ऑफिसान म्हापसा जेन्ना मिटींग जाताल्यो तेन्ना प्रत्येक वेळी काँग्रेस पार्टीच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलेलें आसा की आमी जी तिकेट डिक्लेअर करतल्यो त्यो ब्लॉकाक कॉन्फिडन्सान घेवन ब्लॉकाचे जे विचार आसात ते विचारान घेवन आमी जो फुडलो कॅन्डिडेट आसा
तो निवड केला अशें प्रत्यक्ष आमकां प्रत्येक मिटिंगेक सांगलेलें आहा. म्हणजे तुमचे म्हणणं की हे वरिष्ठ म्हणजे वयले जे सेंट्रलाचे जे लिडर येता हय त्यांनी तेंच्यांनी केलं. एक सादें सांगूं इलेक्शन आमकां ताजो आमच्या अध्यक्षान वापर करून घेतलो, ताका कन्विन्स केलें आनी त्या प्रमाणे ताका पार्टीन एडमिशन दिलें आनी काम करपाक आमी सुरवात केली. ऑगस्टांच्यान आमी प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत भोंवतात, लोकांक मेळटाले आनी लोक एकूच सांगतालो की आमकां बदल जाय आनी अजया सारको भुरगो जाय. हे आनी हेका जेन्ना आमी आमची मार्गाचो जागो हे साखळेसून सुरवात केली विठ्ठला पसून, त्या टायमार आमचे AICC जे जनरल सेक्रेटरी गोवा तांणी सांगिल्लें की मया आमकां फेवरेबल आसा. हें तेजें उतर आनी इतलें आसून सुद्दां मयेचो सीट कित्याक दिलो आसत हें तांकांच खबर. आमी अशें म्हणटा की आज जी डिसिजनां जाता हे आमचे काँग्रेस पंचायती तिनूच मनीस घेतात आनी प्रत्येक आपलो भाग जाता. आमचो जो ऑपोजिशन लिडर आसा जेन्ना आमी म्हटलें की तिकेट आमकां मेळूंकूच जाय, हें करूंकूच जाय, सीट दुसऱ्या वेळेस जाय म्हणलें तेन्ना आमी अध्यक्ष म्हणलो ओके आमी तुमकांच दितात तरी पूण वचून तुमी ऑपोजिशन लिडराक मेळ अशें आमच्या कॅन्डिडेटाक सांगलें. आतां CLP लिडराक आमी कित्याक मेळपा जाय? CLP लिडर खंय मदीं येता पार्टीच्या डिसिजनांनी, तो लेजिस्लेटिव्ह पार्टीचो पळयतलो न्ही. आनी असो आमचो स्वाभिमान आमी दवरलो आमी ताका कित्याक मेळप? पण कितें जालां हांगासर आमचे ऑपोजिशन लिडर आपले थंय पळयता आनी विजय सगळ्याचा आपले पळयता, दोगूय संगमत जाता, दोगांयक एकामेकाचो सपोर्ट जाय म्हणून ही परिस्थिती आतां आज सांगल्या प्रमाणे आमी रिजायन जाल्ले आसा. दुख्ख दिसता कित्याक ह्या पक्षाक हांव 1998 पासून निगडीत आसा जुळ्ळो. म्हाका आदले आमचे आमदार गुरदास गांव यांनी काँग्रेसान त्या दिसा पासून हांव काम करता. काँग्रेसचो जनरल सेक्रेटरी 10 वर्सां काम केलें. काँग्रेस मयेन तरी आमी पयले फावटी जेन्ना एंट्री जाली 2002 मयेक जिखून हाडलो हें म्हाका तेन्ना समाधान मेळ्ळें कित्याक अण्णाच्या रुपान आमी काडलो आनी हे फावटी बी आमी हाडटले अशी इच्छा आसली. पण पार्टीन आमचे जे आमची उमेद आसली उमेदीचेर पाळी फेरयलें आनी आतां सोंपता इतलें सांगता की आमी इतले दुखवले आसा की आमची त्या खातीर आमी रिजायन जाल्ले आसा आनी आमी म्हणटा ते जरी आमचे पार्टी अलायन्स केला आमी अलायन्स पार्टनराक काम करचें ना. पाटील नांव पाटील म्हणून निरीक्षक हे आयली पळय स्क्रुटिनी करपाक आनी एक पदार दिलो तेन्ना आमी अजय देसाय गेले आनी ती सांगलें यू आर अ रायट कॅन्डिडेट, वेल एड्युकेटेड कॅन्डिडेट आनी एकाच नांवाची 12 वर्सांची एकाच नांवाची शिफारस जाल्ली म्हणजे ताका आनी ऑपोजिशन अशें आसून सुद्दां जर तुमी तिकीट सीट काडून दुसऱ्याक दितात आनी ताका तिकेटी मागीर वंचीत करता बरोबर एकूच आशिल्ली धर्म आशिल्लो पयलीं पण ते स्किनिंगान तेजें नांव गेल्लें आनी ती पाटीलान सुद्दां सांगलेलें आमकां की रायट कॅन्डिडेट वेल एड्युकेटेड यंग लायक दीस हो कोण आमचो खासदार आसलो दुसरें म्हणजे आमकां